solves poracia mondiran, anotal vino soluia. Iso aizo amce porvizo, nove hidrozun gauia. Suramce tale ecai gurun, soto sanula soluia. Kuchin morun amci casa, devam gurvik moima, nirontoridiuia. Alleluia, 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 alleluia. Astevanam candilarisa, bagimotsan yogacha. Yod visazo kotkotian kurum, sonuya vidimoka. Enkalis monachizan sogli, devace atoyauka. Dva pakani bulan, ani povitat mea, soda zasna zasna, alleluia, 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 alleluia. म्हज्या प्रितीच्या भावां भयणीनो, आयज आमचो पात्रोन सांत दियोगाच्या पुरबे समयार सगल्यांक तुमकां म्हज्या मोगाच्या फिरगोसकारांनो, गिरी सांगोडेच्या भावां भयणीनो, तुमकां सगल्यांक आयज खुशाल बरीत परब आवडेता आनी आमी सांत माये मोगाचो येवकार दिता. आमचे मदें आयज आसात मुखेल यादनीक फादर मारियानो ट्रावासो, डायसिजन पाद्री, जो सेमिनरी निवास दुलेर म्हापसा, जंय आमचे सिमनारीस कॉलेजीचे शिकप करतात, ताचो इन्चार्ज. जाय तो बरो वावर तो आमच्या गोंयांत करीत आयला आनी आतांय करता. ह्या सिमनारिस्तांच्या आकारणेंत फादर मारियान ट्रावासो, तुका म्हजो माये मोगाचो येवकार. तेच भाशेन आमचे मदें आसात फादर कॅनेडी मिनेझीस, तो जावन आसा आमचो गांवचो खुशालकाय आमकां सगल्यांक आनी अदीक करून म्हाका, आमचो गांवचो भाव, गांवचो पूत, सांगोड्डेचो फादर कॅनेडी मिनेझीस. तो जावन आसा कापुचीन पाद्री, जो आतां मॉन्तेगिरी आल्वेर्नो फ्रायरी हाचो सुपिरियर. ताकाय आमी माये मोगाचो येवकार दिता. वेलकम फादर. आनी आनीक पावट तुमकां सगल्यांक ह्या पोरबेच्या मिसान वांटो घेवंक येवकार दिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवीन Amen. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाल बाबा भयणांनो, आयच्या सेवा धर्माचो विशय बरेपण शिपरावया, जेजूचे गोवाय जावया. आमी आमच्या जिवितान जायतें बरेपण अणभवता. हें बरेपण देवा ठांय, पवित्र सोबे ठांय, आमच्या कुटुंबा ठांय वो आमच्या इश्टा ठांय आमकां फावो जाता. जे भाशेन दुसरीं आमचे ठांय बरेपण दाखयतात, तेच पोरी आमी दुसऱ्या सवें बरेपण दाखोवंक गरज. पवित्र सभा आपल्या दोतोरनीच्या पुस्तकान अशें म्हणटा, बऱ्यो कोरण्यो देवाक महिमा हाडूंक करात. जेजून आपल्या जिवितान जायत्या जाणां सवें बऱ्यो कोरण्यो आदारल्यो, जावं तो गरीब वो ग्रेस्त,
जावं तो बरो वो पातकी ह्या काळार बऱ्यो कोरण्यो दुसऱ्या सवय करची अदीक गरज आसा कित्याक आमी मनशां कशीं आमकां दुसऱ्याच्या आदाराची गरज पडटा तोर बागेवन देवगाचे पोरबे सोमयार बरेपण शिपडावया जेजूचे गोवाय जावं आमकां जोण एकल्याक कुरपा मागुया. आनी जायते पावट आमच्या जिवितान ह्या बरेपणान वाडोंक आमी चुकल्या जावं बरेपण आमच्या कुटुंबान जावं बरेपण समाजाक आनी जावं बरेपण देवाच्या जिविताक हें ओळखून घेवन दुसऱ्या आमच्या पातकाची दूख धरून ह्या समारंभाक आमी खालतेपणान तयार जावया. आनी बरोबर म्हणुया हांव पातकी सोर पदवेता देवाक आनी तुमकां बाबा म्हणनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत बागिवोन सदांच आंतवार मारये सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा म्हणनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूंक आमची पातकां बोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावोवंक आमेन. प्रार्थुया. बापा
तूं भाग्यवंतांचो उजवाड आनी ओतम्यांचो गवळी. तुज्या शेळ्यांक उतरान चोरोंक आनी देखीन चलोवंक भाग्योन देवगाक पवित्र सोबेक तुवें दिलोय. ताचे विणवणेन ताणें उतरान शिंकयल्लो तो बावाट सांबाळूंक आनी देखीन दाखयली ती सोर्गींची वाट धरूंक आमकां फावो कर. हें आमी मागतांव आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं, तो खरो देव तुजे सोवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता देवा सासणांच्या सासणांक. आमेन. सिराकाच्या पुस्तका वेले वाचप. सर्वेस्पराची भोक्ती करतल्यानो ताचे काकलुतेचेर पातयोन रावात. भूंय पडना जावंक रस्त्या भायर चलो नाकात. सर्वेस्पराची भोक्ती करतल्यानो ताचेर पातयोन रावात आनी तुमचें इनाम तुमकां मेळटलेंच. सर्वेस्पराची भोक्ती करतल्यानो बऱ्या वस्तूंक आनी सासणाच्या संतोसाक आनी काकलुतीक आशेवन रावात. पुर्वजांच्या पिळग्यांचेर नदर मारात आनी पळयात. सर्वेस्पराचेर विस्वास दवरपी कोण तरी लोचेक सांपडला वो ताचे भोक्तीच्या मार्गार थिरायेन चलतल्याक ताणें केन्ना तरी सोडला. वो ताका उलो मारतल्याक आपले कान बेरे केले जायत. कित्याक काकलुतवंत आनी मोगाल तो आमची पातकां बोगशिता आनी दुखी कोश्टांच्या दिसांनी तो आमकां पावता. बेजूड काळजाचे आनी ओसोक्त हातांचे जे पातकी दोन वाटांनी चलतात तांचे कोडटा. ओसोक्त काळजाच्यांचे कोडटा कित्याक तांकां विस्वास ना. त्या खातीर तांकां आसरो मेळचो ना. आमकांच आमी सर्वेस्पराच्या हातांनी घालुया, मनशाच्या हातांनी न्हय. कित्याक ताची काकलूत ताचे पोदवे इतलीच व्हडली. देवाचे उतर हे. देवाचे ओडपकार. आमचो जबाब जातलो. सर्वेस्पराची भोक्ती करता ती सर्वेस्पराची भोक्ती करतात ती सदां ताच्या मार्गान चलतात ती खरेंच भागी. तुज्या हातांच्या कोश्टांचे तुका खावंक मेळटले. तूं सुकेस्त जातलोय आनी तुजें सगळें बरें जातलें. सर्वेस्पराची भोक्ती करता ती खरेंच भागी. तुज्या घराच्या वणटी भितर सुफोळ दाकांचे वाली पोरी फुलतली तुजी गोरकान. जैतुनाच्या फाट्या सारकी तुजे भोवती जेवणाक बसतली भुरगीं तुजी. सर्वेस्पराची भोक्ती करता ती खरेंच भागी. हेब्रेवांक बरयलेले चिटी वेले वाचप. बावा भयणीनो, जेजू वरवीं आमी सदांकाल देवाक आमचो दिनवासनेचो योंद मुनगे ताचें नांव वाकणटात त्या ओटांचो मान वपुया. एकामेकाक बरें करूंक आनी तुमचे लागीं आसा
ते बागाक दवरूंक शिकात, कित्याक असले येवन देवाक मानवतात. तुमचे वडील बार घेवन तुमचो सांबाळ करतात, कित्याक तांणी आपल्या वावराचो देवाक हिशोब दिवंक जाय. तर तांचे उतर आयकात आनी तांकां खालती रावात. हे भाशेन ते आपलो वावर कुशालकायेन करतले, नाजाल्यार ते हास्कार सुस्कारतले आनी हें तुमच्या फायद्याक पडचें ना. जाणें सासणाच्या कोराराच्या रोगता वरवीं शेलयांच्या वर्त्या गोळ्याक आमच्या सुम्या जेजूक मेलेल्यांतलो पुनर्जीवन केलो, तोच शांतीचो देव सगळे तरेच्या बऱ्या करण्यांनी आपली खोशी पाळूंक तुमकां तयार दवरूंक आनी जेजू क्रिस्ता उदेशी आपणाक मानता तसली आमकां करूंक. ताकाच मोहिमा सासणाच्या सासणांक आमेन. देवाचें उतर हे देवाचे ओडपकार. सगळीं उबी रावया. Sorbesporak zui zui, sorbesporak zui zui, sorbesporak, sorbesporak, sorbesporak zui zui. Sonia Jezu Krista, tu visvashi gołaj meliatlo malgoro. Doya moya kurun tu jarok dan tuwe duliam cipaka. Sorbesporak zui zui, sorbesporak zui zui, sorbesporak, sorbesporak, sorbesporak zui zui. सोर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सौम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, सुपुल्ल्या हिंडा कसलोच हुस्को दवरूं नाकात, कित्याक तुमकां आपले राज दिवचें म्हूण तुमच्या बापाक खुशी जाल्या. तुमचे कडेन आसा तें विकून धर्म दान करात. पोरण्यो जावं पिंजोनान तसल्यो पोतयो स्वर्गार सोरोन सोरना तसलो थेवो तुमकां करून घेयात. थंय चोर पावना आनी साणोसूय खावन इबाड करिना. तुजो थेवो आसा थंय तुजें काळीजूय आसतलें. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वखानी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भावा भयणीनो, हें वरोस मिसावांच्या वावराक भेटयलेलें आसा हें आमी जाणाव. म्हणटच मिसावांचो वावर जेजूक परगटूंक सगल्याक, न्हयच फकत मिसावांच्या गांवांनी पूण आमच्याय गांवांत सगल्याक आनी आमच्या कुटुंबान आनी आमच्या जोण एकल्याच्या जिवितान आमी घेवंक ह्या जेजूक आनी परगटूंक. बरें शिंपडावया, जेजूचे गोवाय जावया हे आयच्या परबे दिसा आमी नियाळटाव. ह्या भाग्यवंताक, ह्या आमच्या आस्काऱ्याक, आमच्या सांगाताक घेवन प्रितीच्या भाव भयणीनो, बरेपण आमच्या जिवितांतल्यान जायते वेता, जायते आमी बरें कोत्ता. आनी अशें म्हणटात न्हय, कितलोय मनीस वायट जालो जाल्यार ताच्या जिवितान कितें तरी बरें आसतलेंच, आनी कितलोय मनीस वायट जालो जाल्यार ताचे बरो जालो जाल्यार ताच्या जिवितान कितें मातशें तरी वायट आसतलेंच.
पूण आमच्या जिवितान हें बरेपण आसा तें घेवन, कित्याक देवान तें बरेपण घालां तें आमी सगल्यांक दिवंक गरज. पूण कशें? मागण्यांतल्यान, देवाच्या सांगातांतल्यान. हें बरेपण जेन्ना अशें वता तेन्ना हें बरेपण तोखता, तें वाडटा आनी तें फळां दिता. म्हणटच देवाक बराबर घेवन, देवाक बराबर घेवन जेन्ना हें बरेपण वेता, शिंपडटा, तें तोखता, तें वाडटा. रिटा ही म्हजी बेनिफॅक्टर. हालींच ती म्हाका आदार करूंक सिमिनारीक आयली तेन्ना आनी हांव तिका पळयतां, वळखतां तेन्ना पळयतां ती गोरकाराक घेवन आपणाच्या जायते पावट आमचे दुलेरचे फिगोर्जेन मिसाक येता आनी ताच्या हाताक धरून ती येता, कित्याक ताका दिश्टी पडना ताची नदर तितली नाच, मातशें झोंवकोता. सो गोरकार मेलो आनी मागीर ती अशी आदार करूंक आयलेली तेन्ना मागीर मिसाक येवंक जायना म्हणटच म्हाका म्हणली, फादर म्हजो वाडदीस आसा थोड्याच दिसांनी, जाल्यार कितें कोत्तलो तूं? म्हाका मीस भेटयतलो? हांवें म्हणलें तुज्यान मिसाक येवंक जाता सेमिनारीन, कित्याक ती 65 एंड अबाव. म्हणली हांव तुका एकलीच कोत्तां, एकलीच तुकाच घेवन, कित्याक तुजो वाडदीस म्हणटच हांव धाकटुलो त्याग सॅक्रिफीस करूंक कबूल आसा, तुका जातलें तुजे वाटेन. ती म्हणली येता, बरें आसा. आनी आयली. तेन्ना मिसान वांटो घेतलो, कबार जालें म्हणटा तेन्ना हांव तशी उलयलो आनी म्हणलें ह्या गोरकाराक, तूं सांगातान हाडटाली बाराबर, तुमी मिसाक येताले आनी कितलो त्योम ताका आतां जालें, दिश्टी पडना वो ताची नदर गेल्या. आनी तिणी उलोवन म्हाका म्हणूंक लागली, म्हाका सांगोंक बरें दिसना पूण तुवें विचारलें म्हणून फादर हांव सांगतां, कित्याक सांगोन उलोवन फायदो ना. आनी ती सांगोंक लागली. म्हज्या गोरकाराची नदर गेली जेन्ना लोग्ण जालीं ह्या म्हज्या गोरकाराशीन, आनी म्हाका 1.5 वर्स जालेलें आमकां आमच्या लोग्णाच्या वर्सांक, लोग्णाच्या जिविताक. तेन्ना ताका एक्सिडंट जाता आनी ताची नदर वेता. ओन्ली विदीन 1.5 years ऑफ देयर मॅरीड लायफ. क्लेन्स कायन्स. ही वॉज अ बिजनसमॅन. आनी आतां कितें कोत्तलीं, हांवूय वावराक आसलीं, बरें जालें हांव वावराक आसलीं म्हणटच. म्हजो वावर म्हाका एके भाशेन फुडें वचचो पडलो, हांव वावराक वेतालीं. मागीर म्हजो गोरकार, ताची नदर ताका येवंक ना, पूण तरी आसतना तो आपणाच्या मॅनेजराक घेवन हें ताचें बिजनस मातशें मातशें चलयतालो, फुडें वतालो. पूण म्हज्या जिवितान म्हाका हें आव्हान मानून घेवचें पडलें. म्हाका सकाळीं 4:00 उठचें पडटालें. 4:00 उठोन म्हजो घरचो वावर करून आनी ह्या वावराक लागून म्हज्या धाकटुल्या भुरग्याक, आमकां धाकटुलो भुरगो आसलो, ताकाय पळोवन ताची सगळीं काम करून हांव म्हजे आवयगेर ताका दोत्तालीं आनी हांव म्हज्या वावराक वेतालीं. वावराक सावन येवन पोत्तून ताका हांव हाडटालीं म्हज्या घराक आनी मागीर हांव ताका पोत्तून पळयतालीं. आनी ह्या जिवितान अशीं हो त्याग सॅक्रिफीस कोत्तना हांव पळयतां म्हजो गोरकार जेन्ना तोय ताच्या मॅनेजराक घेवन ल्हान ल्हान वावर कोत्ता म्हणटच अशेंच ताचें जिवीत कितलें फुडें वेतलें. बेजारूय जातालो आसतलो, वाजूय ताका येताली आसतली, म्हणटच ताणें केन्नाय केन्नाय तो एके भाशेन सोऱ्याक लोबदलो, बेबदिकायेक. तातूंतल्यानूच हांव ताच्या सांगाताक रावलीं आनी हातूंतल्यानूच पासून आमकां दुसरें भुरगें जल्मलें. दुसरें भुरगें जल्मता आनी सकाळीं हांव उठोन असोच वावर कोत्ता आनी भुरग्याक म्हजो परमोस करून तयार करून ताका म्हज्या आवयशीन सोडून तितलें आतां आनी तिकाय दुसरे कोणाची एकली सेवा कोत्ता तसली बायलेक दवरून आनी अशी पातयेवन हांव म्हज्या वावराक वेतालीं. आनी हातूंतल्यानूच हांव वावराक वेता तेन्ना आनी ह्या गोरकाराक हांव पळयतां तो सोरो पियेता, बेबदिकायेक लोबदला तेन्ना म्हजो वेळ काडूंक हांव मागण्यांक वेतालीं, रेतिरांक वेतालीं. थंय वेळ सादतालीं, कित्याक म्हाकाच एके भाशेन गोड धरूंक, म्हाकाच ह्या देवाच्या जिवितान वयर काडूंक आनी दुसऱ्याय म्हज्या जिवितान म्हजे प्रश्न आसलेत, माय सायकोलॉजिकल लायफ, तातूंतल्यानूय म्हाका वयर काडूंक हांव मागण्यांच्या जिवितान भितर सरलीं, रेतिराक वचून जायते मागणें करून. आनी हातूंतल्यान म्हाका आदार जालो, जावं म्हज्या कुटुंबान हे सॅक्रिफीस हो त्याग करूंक, जावं हें बरेपण शिंपडावंक आनी जावं म्हज्या घोवाची सेवा करूंक. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आमी पळयता बरेपण सुरू जातलें करपाक जाल्यार एका घोराब्यान जावंक जाय. घोराब्यान जालें जाल्यार तें एके भाशेन एका समुदायाक शेजाऱ्याक पावतलें आनी समाजाक पावतलें. मागीर
घोराब्यान तर वो त्याग साक्रिफीस ना, मागण्यांचें जिवीत ना, सेवेचें जिवीत ना जाल्यार आमी पळयतले हांव जाल्यार हें बरेंपण कशेंच वेचना भायल्यान दुसऱ्यांक आनी देवाच्या जिविताकूय पावचें ना. देवाचें उतर आयज आमकां हेंच कितें उगडास कोत्ता. सिराकाचें पुस्तक आमकां दाखयता तूं तो देवाचो बोक्त मागड्यान वाडटाय, देवाशी नासाय जाल्यार तूं देवाची काकूट अणभवतलोय आनी तूं वांकड्या मार्गार तुजीं पावलां घालूंक पावचो नाय. तूं तो देवाचो बोग जाल्यार तूं देवाचें इनाम घेतलोय आनी देव तुका बऱ्या देण्यांनी बोगतलो. तूं तो देवाचो बोग जाल्यार तूं सासणाच्या संतोसाक पावतलोय. म्हणटच हें सिराकाचें पुस्तक आमकां सांगता जाल्यार हें आमकां शेगूण ही आमकां तत्वां आमच्या जिवितान मेळटलीं जेन्ना आमी ह्या मागण्यांच्या जिवितान आसाव तेन्नाच. तितलेंच न्हय मागीर तूं तो देवाचो बोग जाल्यार देव तुजें मागणें आयकतलोच. तो आपले कान तुका भेरे कोचचो ना, तो आपणाचे दोळे तुका बंद कोचचो ना. म्हणटच जो मनीस देवाचेर पातयेना ताचें जिवीत एके भाशेन हारोवतलें, आलतलें, दोलतलें आनी तो आबालार जातलो. पूण तुजें जिवीत देवाच्या हातान घाल, मनशाच्या हातान न्हय, देवाच्या हातान घाल आनी जितली ताचो मोग काकलूत व्हडती तें सगळें तुका फावो जातलें. म्हणटच हे भोक्तेन आमी वाडोंक गरज. जाल्यार हे भोक्तेन आमी वाडल्याव जाल्यार देवाचें बरेंपण आमी घेतलें सगळ्या वेळार, सगळ्या जिवितान, बऱ्या जिवितान, कश्टांच्या जिवितान, सगळ्याच्या आमच्या वावराच्या जिवितान, साक्रिफिसाच्या जिवितान आनी सेवेच्या जिवितान हें देवाचें बरेंपण आमी अणभवलें, आमी घेतलें आनी आमी दिलें. हेब्रेवांक बरयलेले चिटीन तो आमकां उगडास कोत्ता. पयले सुवातेर देवाक योदन मानता आनी कसलो देवाक योदन मानता. जेन्ना आमचें जिवीत मोगाचें जाता, एकामेकाक बरें कोत्तेलें आमचें जिवीत जाता तेन्ना हो योदन देवाक मानता. प्रितीच्या भाव भयणीनो, हें जिवीत देवाक मानता, हें जिवीत त्यागाचें जिवीत, साक्रिफिसाचें जिवीत. आनी त्याच बरोबर तो आमकां उगडास कोत्ता आमी वडिलांक रेस्पेद दिवंक. कित्याक आमचे वडील आमचे खातीर त्याग कोत्तात, वावर कोत्तात आनी आमी तर आमच्या वडिलांक आमी ताका रेस्पेद दिनान जाल्यार आमी ताका एके भाशेन बेजार कोत्तात. आमी तांचें कितें मन हासलें, तांचें काळीज बरें आमकां पावोंक जाल्यार तें आमी बिगोडटा, ओगडायता. आनी आनीक एक तो आमकां सांगता, उगडास कोत्ता की जेजून आपल्या मरणांतल्यान, कश्टांतल्यान आनी आपल्या रोगतांतल्यान आमकां सोडयल्यान आनी बापान आमकां हाचे वरवीं हे देणें फावो केलां आनी हो कोरार जेजून स्टापला तेन्ना तो म्हणटा आमी ही देवाची खुशी कितें पळय ती आमी करूंक आमच्या जिवितान गरज. देवाची खुशी आनी होच देव जेन्ना आमी ह्या देवाच्या सांगाताक आसाव जाल्यार तो ती पाळूंक आमकां आदार कोत्तलो, आमकां एके भाशेन आमच्या सांगाताक आसतलो. हें आस्वासन हेब्रेवांक बरयणार आमकां हे देवाच्या उतरांतल्यान आयज उगडास कोत्ता. आमी कोण परी बरेंपण आमच्या जिवितान घेवन देवाचें दुसऱ्यांक दिवंक जाता पळय तें, आनी कोण परी आमी जेजूचे आमच्या मागण्यांतल्यान आनी हे सेवेंतल्यान गोवाय जावंक जाता पळय तें. शुभ वर्तमानान जेजू आमचे मदेकात एके भाशेन बासावणी कोत्ता आनी आव्हान मांडटा. बासावणी कोत्ता ही देवा बापाक जाय म्हणटा कितें? देवा बापाक जाय आमी सगलीं येताच्या सुखाक पावलेलीं. ही देवा बापाची कशी आव्हान मांडटा हें की आमी आसा पळय तें आमचे कडेन आमी सगल्यांचे बरेपणांक तें दिवंक, आमी बरेपणांक तें दिवंक हें आमच्यान दिवंक जातलें. दुसरी वस्त आमकां बासावणी कोत्ता की जें तुजो काळीज आसा थंय तुजो थेवो आसा, थंय तुजें काळीज आसतलें. काय बरें म्हणटच खंय देवाच्या जिविताचो म्हजें जिवीत जालां जाल्यार थंय म्हजें काळीज आनी थंय म्हजें दादोसपण. आनी आव्हान कितें? आव्हान कितें आमी ह्या संवसारान कितें एकठांय कोत्ता हितून. ताका साणूस लागता, तें चोर येतात, तें चोरून वतात, तें कोबार जाता. पूण ह्या देवाच्या जिविताक तुवें वेंग मारली तें तुका मेळटलें आनी तातूंत तुजी दादोसकाय आसतली. प्रितीच्या भाव भयणीनो, हेंच आमच्या आस्काराच्या भाग्यवंताचें जिवीत जालें. जिवीत साक्रिफिसाचें, जिवीत मागण्यांचें आनी जिवीत सेवेचें. जिवीत मागण्यांचें कित्याक ताचे फामिलींतल्यान हें मागण्यांचें जिवीत आयलें
आनी ह्या मागण्यांत तो वाडलो आनी जायतीं ओचोऱ्यां विजमितां ताच्या जिवितान घडलीं. जिवीत साक्रिफीस जावं पिडेवंतांची सेवा करून तांकां पेकोवणी दिवंक मागण्यांतल्यान आनी त्याच बरोबर हे सेवेंतल्यान म्हणटच हें जिवीत आमचें जिवीत करूंक आमी वावरुया. आनी सगळ्याहून बरेपणाचो सागोर जावन आसा जेजू. आमी पळयता ह्या जेजूक आमी घेतले हांव ह्या उंड्यान आनी ताका आमी शेवतले हांव तेन्ना हें बरेपण ताचे लागच्यान आमी चाखता तेन्ना हेंच बरेपणान आमी वाडोंक. तो आमचो आदार, तो आमची गोठाय. साक्रिफीस होच साक्रिफीस आमी समोर उमतेल्या ह्या मिसाच्या बलिदानांतल्यान. म्हणटच आमी आमच्या जिवितांतल्यान ताका घेता जाल्यार आमी ह्या त्यागांतल्यान साक्रिफिसांतल्यान वाडोंक आसूंक दर दिसा. म्हणटच तो आमचो आदार, तो आमची गोठाय. आनी जेजू सगळ्या बरेपणांतल्यान सेवेचो जालो, सगळ्यां सोवें भोव करून दुबळ्या धाकट्या सोवें. म्हणटच आमी सेवेची जावंक आमच्या घराब्यान, आमच्या समुदायाक जिविताक आनी सगळ्या समाजाक आनी भोव करून दुबळ्या धाकट्या सोवें आयज खेरीत भाशेन जेन्ना आयज वर्ल्ड डे फॉर द पुअर म्हूण मनयतात म्हणटच हुस्को धरून गरिबांचो, दुबळ्या धाकट्यांचो. होच जेजू आपले कुरपेन, आपले गोठायेन, आपल्या आदारान आमकां भरूंक. आमी उबी रावया. तुमचो बावार्थ उच्चारुया आनी सगळीं बरोबर व्हडल्यान म्हणुया. सोतमानता देवाक, सोर पदेदार बापाक, स्वर्गान आनी पृथ्वीच्या रोसनाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्यांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबाळलो, आंकवार मारयेताय जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें कोस सोंसले, ताका कुसाल जोडलो, तो मेलो आनी ताका निगिपिलो, तो मेलेल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेलेल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तान जिव्या आनी मेलेल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सोतमानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबेक, भोगतांचो एकठार, पातकांचे भोगसणे, कुडीचे जिवंतपण, सासणांचे जिवीत. आमेन. ह्याच देवाच्या उतराच्या उजवाडान ह्या वेळार आमचे मागणे आमी बापाक करुया. आमच्या राजकी फुडाऱ्यांनी बरेपणाच्यो सवलती पोरचेक पावोवंक आनी ल्हान दुबळ्यांक, बेकार आसलोल्यांक आदार दिवंक, तशेंच कोण नासलोल्यांची निगा घेवंक तांकां बापाची कृपा मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे करता तुका. आमी सगळीं आमचे सोवें आसलोलें बरेपण दुसऱ्यांक पावयतना न्हय आमच्या नांवाक महिमा, पूण ह्या बऱ्या वावरांतल्यान देवाचें नांव परगटूंक आनी ताका महिमा दिवंक आमकां बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे करता तुका. ह्या संवसारान जायतो लोक बरेपण शिपरावंक वावुरता, तर तांणी हो बरो वार सदांच करूंक आनी देवान तांच्या ह्या वावराचेर आपलो शुभम आशिर्वाद घालूंक बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे करता तुका. बापा, तुज्या पवित्र आत्म्यान आमकां भर. ह्या तुज्या आत्म्याचे कुरपेन गोठायेन
ह्या बरेपणान वाडटना सगल्यांक हें तुजें बरेपण आमी पावूंक आनी ह्या वरवीं तुज्या नांवांक आमी मोहिमा हाडटना ह्या तुज्या सुखाक आमी सगलीं पावूंक तूं आमकां सगल्यांक तुजो आदार दी हें आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवीं Amen. Moje हाथ घे, मोजे पाय घे, स्वीकार रावता गोशे, तुझो मोहिमो बोलगोट करूं, शुभ बोल सगळ्यांक दिवूं. तुकाच बापा सोर मोजे, विधान तुका एकले. म्हज्या भावां भयणीनो हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाखाली मोहिमेन आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेवंक. उबी रावया. बापा तुज्या भाग्यवंतांच्या उगडासाक हो योदन समर्पून तुजें थोरपण आमी ओळखून घेता आनी तुजे मुखार सरपटून तुका उलो मागता आमच्या गोळ्या खाल तुज्या मोगान जियोंक सासणाची सोडवण जोडोवंक आमकां फावो कर हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आमची काळा जावं बारुया आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोरकाळी आनी सोरवताय आमी तुका वाखाणूंक फावो. देव तुज्या भक्ताच्या मनाक ही परब संभरंभोवंक तुजे पवित्र सभेक तूं फावो कोत्ताय. ताचें पुण्यावून जिवीत आमकां धीर दिता. ताची शिकोवण आमचें गिन्यान उजवाडायता. ताच्या मागण्यांच्या धोरमान आमकां तूं सांबाळटाय. देखून देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरोंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 doloroso सर्वेस्पर तूं. Sorgani są salvolia, tucias pojmowan, usorgitu kazuizu. Sorvespora cina vieta nakazu. Usorgitu kazuizu. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणांची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत. आपलेच खोशेन खोस मरण सोंसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस घेयात आंतले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणी कोराराचें हें रोगोत पातकांचें बोगसणें मेळोवंक
तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत ते वारोवतले हे म्हज्या उगडासाक करात. Bavardaco good porkotuja. Sumia Jesu amigo undokata, ani ekasi tue pieta, ditue pauti, tui mova Yesus tuje moron purgota. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोगतीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समोर पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रोगोत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा के पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या पाप साहेबाक, फिलीप आमच्या बिस्प साहेबाक आनी सगळ्या योजनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवोचो धरून मेल्यान ती आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरजोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची माये सांगाती भाग्योन झुजे तिचो पोती भाग्योन दोर दुतां सोरकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सोरपोदवेदार बापा सोरवंदनांनी वैभव तुका सासणांच्या सासणा. बापाकुलो करून ताचो आदार मागून आमी सगळीं बरोबर म्हणुया. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितांव तशें आमचीं पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. बाबा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सोर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोरवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवशा नोंद रेखता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आगारांतली आमकां वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणां. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी कशी पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणांच्या सासणांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सगळीं एकामेकाक सोम्याची शांती वांटुया. देवाची शिवी संसाराचे पाप काढिली, आमची काकूत कर. देवाची शिवी संसाराचे पाप काढिली,
देवाची शेळी संवसाराचें पाप काटती. शेळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सोगलीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच सुत्रान म्हाका भलायकी मेवतली. उबी रावया, प्रार्थुया. बापा, भाग्योन देवगान तुजी आनी तुजे पवित्र सोबेची विस्वाशीपणान सेवा केल्ले खातीर सासणीक संतोशाचो मुकुट ताका फावो जालो. आमी आतां शेवलोल्या जेजूच्या कुडी रोगताच्या बळान ताच्या पावलांनी चलून तुजी आनी आमच्या भावां भयणीची मोगान चाकरी करूंक आनी शेवटी ताच्या सांगाता सासणाचें सूख भोगूंक आमकांय फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. म्हज्या पुरबायेच्या बाबा भयणीनो, व्हडे कुशालकायेन, संतोशान आनी आनंद भरीत काळजान तुमकां सगल्यांक भाग्योन दियोग आमच्या पात्रोनीची खुशाल भरीत आनी आनंद भरीत परब आवडेता. तुमकांय आवडटा फादर्स. पयले सुवातेर ही 2 दिनवासनेची उतरां आयच्या समयार जेन्ना काळजाचे उबाव संतोशान आनी खुशालकायेन भरल्यात, हांव देवाक पयले सुवातेर दिन वाचता. आमचेर ताणें धाडिल्ल्या सुबाम देण्या पासत भाग्योन दियोगाचे विनंतीन थ्रू द इंटरसेशन ऑफ सेंट डायगो, ऑलमायटी गॉड blesses us always and at every time. My deep gratitude to our Archbishop Philip Neri Ferrao for granting us the permission to open our church for Giri Sangolda parishioners. Karzan town आमच्या आर्चबिस्पाक आमी दिन वाचताव. खेरीत भाशेन नोवेनाच्या दिसांनी आमकां देवाच्या उतराची गॉडसान चाकूंक फावो केल्ल्या आमच्या याज्ञीक बाबांक, फादर जुझे सिल्वेरा जेजुईट पाद्री, फादर एंटनी लॉपेस रिडेम्पटरिस्ट पाद्री, फादर किरियल डिसूजा पिलार संस्थेचो पाद्री, हांकां आमचे फिरगोजेंत येवन देवाचें उतर पोरगोटून मिसाच्या बलिदान समारंभून आमकां देवाच्या उतराचो मोग आनी तान आनी बूक तांणी वाडयली. असोय घेता आयज खेरीत भाशेन ह्या पोरबेच्या समयार, पोरबेच्या दिसा आमचे मदें आसलेले फादर मारियानो त्रावासो मुखेल याज्ञीक, जाणें आयज हे मिसाचें बलिदान भेटयलें आनी आमकां देवाच्या उतराचो खोल अणभव दिलो. जेन्ना आमी ताजे लागीं मागलें, 2-3 फावटी फोन केलो, पूण इतलो बिजी मनीस तो, फोन आसता एके कडेन, तो आसता दुसरे कडेन, आनी तो फोन म्हाका पोत्तून करता तेन्ना हांवूय बिजी, म्हजोय फोन हांगा ना जाल्यार थिंगा आसता. म्हणटच अशें 2-3 फावटी जालें आनी मुद्दम एक दीस सकाळचो फादर मारियान हांगा आयलो विचारूंक. तो घोडेक भियेलो जायत म्हाका कितें जालां काय म्हूण विचारूंक आयलो. फादर तुवें फोन केल्लोय? वयर रे म्हटलें फादर मारियान. हांव ताका फादर मारियान म्हणना, हांव मारियान म्हणटा, तो म्हजे कडेन भुरगो. हांवें वय म्हणलें मारियान, हांव तुजे लागीं एक उपकार मागता. आमच्या फेस्ताक मुखेल याज्ञीक कसो, प्रेगादोर कसो
म्हाका जाय तुवें आयिल्लो. आनी ताणें रोखडेंच म्हटलें वय फादर तुका ना म्हणूंक जायना, कित्याक हांव ताजे फिरगोजेंत वावुरलां गिरी येवच्या आदीं. तो कालवेचो आनी कालवेचो पयलो डायसिजन पाद्री तो. जायते रिलिजियस पाद्री आसात कालवी, पूण डायसिजन पाद्री पयलो फादर मारियान. हांव ताका आनी ताच्या घोराब्याक एकदम बरो वखदां. 7 वर्सां आमची इश्टागोत वाडली. आदीं वखतालो पूण ह्या 7 वर्सां निमाण्या 7 वर्सांक आनी हांगा आयिल्ल्याक आनीक 2.5 वर्सां आमची इश्टागोत वाडल्या. देखून फादर मारियान काल जाणटान हांव उपकारी तुका. थँक्यू. तेच भाशेन आमचे मदें आसात आमचे इश्ट आनी गांवचो पूत फादर कॅनेडी मेनेझीस, जो निकतोच आमच्या मॉन्तेगिरी आल्वेर्नो फ्रायरीन सुपिरियर कसो आयला. तो सुपिरियर त्या आमचे कम्युनिटीचो मॉन्तेगिरी फादरांचो. आनी आमी ताका मागलें फेस्ताच्या मिसांत वांटो घेवंक आनी ताणें वय म्हणून आयज आमचे सांगाता तो आसा. फादर कॅनेडी तुकाय म्हजे काळजांत तावन दिनवास. आनी ह्या दोगांय पाद्री बाबांक, जावं फादर मारियान जावं फादर कॅनेडीक, हांव जायतीं वर्सां यादनीकपणाची आवडटा. जो बरो वावर ते कोत्तात ते ओदीक नेटान करूंक उर्बेन बोल्लेले हे दोगूय आमचे यादनीक भाव. दोगूय उर्बेन बोल्लेले देवाच्या मोळ्यान आपले रिलिजियस संस्थेन आनी आमच्या दिवसेसीन दोगांयनी खूब वावर करचो आनी देवाचो मोग सगल्यांक शिंपडावचो. हांव तांकां बरी भलायकी आवडटा, कित्याक भलायकी ह्या दिसांनी गरजेची. देखून फादर मारियान आनी फादर कॅनेडीक आनी तुजे सगळे कम्युनिटीक, यू आर representing your community today. So kindly take along my greetings, my wishes, my thanks to all your community members and wish them for me. म्हजे दिनवास किरीत भाशेन आमच्या फादर बॅरी कार्दोज आनी ताजी टीम फ्रांसीस जाणी हे 9 दीस आमचे रेकॉर्डिंग केले आनी डायसिजन कम्युनिकेशन सेंटरान ते यूट्यूबार घातलां. केन्नाय तुमच्यांनी पळोवंक जाता, पूण आयचे मीस रोखडेंच येतले. तेच भाशेन म्हजे दिनवास मिस्टर नेवेल आनी ताजी टीम आनी आमचे मदें आसा समीर, ताकाय देव बरें करूं. धन्यवाद, आभारी. थँक्यू. आमचो भाव पॅट्रीक गांवचो, ताणें आमकां आमच्या वॅबसायटार ही मिसां घातल्यान ताकाय म्हजे काळजांत तावन दिनवास. दिनवास रॉडनीक आनी कॉयराक. दिनवास पॅरिश कावन्सिल एस्को, मॉडरेटर, सेक्रेटरी एंड ऑल मेंबर्स ऑफ द पॅरिश कावन्सिल. देव बरें करूं तुमकां. एसोसिएशन लिडर्स, सेक्टर लिडर्स, आमचे कॅटेकिस्ट आयरीन आनी ऑल योर टीम of catechists, our youth Shweta, and all those members of our parish youth, members of Confraria, Fabrica committee, our sisters, Fatima sisters, a big thank you to you. Throughout the year, they have been of great assistance to me and to our parish. तुमचेर बेसांव पडो सिस्टरी, तुमी जाय तो वार ह्या जाणट्यांक पासत कोत्तात. देवान तुमचेर आशिर्वाद घालूं. सांगला ते भाशेन कापुचीन पाद्रींकूय म्हजे दिनवास आनी एक पावट. आनी कितें दिनवास आमच्या कोपेलावांक फादर आस्तेरियो कास्तेलिनो. म्हजे दिनवास आमच्या साकिस्तांव भावाक फिलिपाक, जो आख्खे वरोस भर इगोजेचो वावर भार घेवन काम कोत्ता, भार घेवन वावुरता. सोंपें न्हय. सकाळी फुडें इगरोज उखळूंक, सगळी मिसाची मांडावळ करूंक तुमी जाणोत. आनी एक पावट फिलिपाक देव बरें करूं म्हणटा. म्हज्या ऑफिस स्टाफाक एंड्रिया आनी रॉकी, ऑफिसाचो सगळो कारबार ती चलयतात आनी एकदम सिस्टमॅटिकली ती हो वावर कोत्तात. व्हेरी वेल ऑर्गनायज्ड आर ऑफिस स्टाफ. कसलोय आदार तांचे लागीं मागल्यार रोखडेंच एंड्रिया उदीक करून आमकां रोखडेंच दिता. म्हजो दिनवास मिलाग्रीन आमकां रांदता ती भयण. खेरीत भाशेन हांव दिनवासूंक सोदतां विसेतीन आनी आसुमतीन, जाणी फुलांचो कारबार केला, फुलां डेकोरेट केल्यात आनी आल्तारूय डेकोरेट केला. आनी सगळी लिटर्जी ह्या आसुमतिनान आनी विसेतीनान उदीक करून आपल्या भुजांचेर घेतली. देव बरें करूं विसेतीन, तुजेर आनी तुजे फॅमिलीचेर आनी भुरग्यांचेर आशिर्वाद पडो. थोड्यांनी आमकां खूब आदार दितात थोडे, आनी थोड्यांची नांवां घेता. सेझर पिंटो, जो आमकां सदांच सांतातोन वाड्यांतलो सेझर पिंटो आदार दिता.
आमची भयण पेदाद, कॉझमा, साव्यो, मार्कुस, लाझारुस, जो डिमेलो, आयज ताजो वाडदीस. हॅपी बर्थडे जो, and wish you long and joyous life. फिंटन तो अमेरिका तो इंग्लंडाक आसा पूण शोली तो टीव्हीचेर पळयतलो. फिंटन तुकाय हॅपी फीस्ट एंड थँक्यू तुका. आनी जे कोण हे मीस पळयतात, जे भायल्या देशांत आसात, जावं गाल्फान, जावं युरोपाक, जावं युकेक, तांकां सगल्यांक हांव काळजांतावन आयज पोरबी दिता फेस्ताची. आनी म्हजीं फ्रेंडां आसात, तांणी म्हाका सांगलां, फादर तुजें मीस आमी पळयता, बरें लागता तूं सांगताय तें, बरें दिसता, मागणें करूनशें दिसता तूं मीस सांगताय तेन्ना. त्याय म्हज्या फ्रेंडांक हांव विश कोत्ता हॅपी फीस्ट ऑफ सेंट डायगो. मे यू एंड युअर फॅमिली बी ब्लेस्ड फॉर एवर with good health, happiness and peace. म्हजे दिनवास एलेक्स डेकुन्या जाणें हें डेकोरेशन केलां सा देवगाचें आनी वयलोय आल्तार बरो न्हेसयला. एलेक्स डेकुन्यांक थँक्यू. आनी सगल्यांक जे आदार दितात आमचे इगोर्जेक देव बरें करूं म्हणटा. मेहबूब, मुन्नी आनी राफीक ही आमकां इगोर्स, आमचे रेजिडन्स, आमचो कंपावंड सरभोवती साफ करूंक सदांच आमकां आदार दितात. म्हजे दिनवास सगल्यांक तुका, टू ईच एंड एवरी वन ऑफ यू माय पेरिशनर्स, बोथ who are here in the church and those who are at home will be watching this mass, will be praying for you. I've offered this mass for each and every parishioner of Giri and Sangolda. A big thank you, especially for contributing your subscription. तुमची फूल नापाकली तुमी दिली आमच्या फेस्ताची मांडावळ करूंक. तुमकां हांव काळजांतावन दिन वाचता. अशेंच आदार दिवचो, कित्याक आमची इगोर्ज आनी इगोर्जेचो वावर चालू आसा. हें हांव सांगूंक सोदता आयज, कित्याक थोड्यांक घोडेक दिसता जायत इगोर्ज बंद आसा म्हणटच कांय काम जायना, खूब काम चलता. आनी ते जाणोत, जे जाणोत ते जाणोत. इगोर्जेचो वावर बंद जावंक ना, खूब चालू आसा, खूब कोत्ता आमी. आनी एक दीस तुमकां सांगतोच तुमकांय खुशालकाय भोगतली, अरे इतलें काम जालां. तें हें सांगूंक सोदता आनी ह्याच मनान उदार जाया. हांव सोय घेता तुमकां सगल्यांक दिन वासूंक, कित्याक तुमी ही मांडावळ बरे भाशेन सांबाळ्ळी. जावं बेगी येवंक, जावं सगळे SOPs, जावं गायडलायन्स फॉलो करून तुमी आमकां आदार दिलो आनी तुमी अंडरस्टँड जाली. व्हेरी इम्पॉर्टंट इज अंडरस्टँडींग एंड बींग सेन्सिटीव. जेन्ना तुमी अंडरस्टँड जातात तेन्ना आमकांय बरें दिसता, आमकांय आनीक उमेद येता. म्हणटच ही अंडरस्टँडींग तुमी दाखयलां देखून देव बरें करूं. आनी निमाणे सुवातेर सांगूंक सोदता की मिशन संडे मटिरियल आयला आनी जशें परी फादर मारियान सांगलें, हे वरोस मिशनरी इयर. मिशन संडे मटिरियल तुमकां घरा लागीं आतां सॅक्टर लिडरागेर मागता. मिस जाल्या उपरांत तो कलेक्ट करचो आनी डिस्ट्रिब्यूट करून लोकांक तो वांटचो आनी कितें फूल नापाकली तुमी दिवची मिशनाच्या वावराक. आनी एक पावट कोणाकूय विसरला जाल्यार माफी मागता आनी आनी एक पावट खुशाल बरीत परब आवडेता. उबी रावया. आनी तुमच्या सगल्यांच्या नांवान आमी फादराक देव बरें करूं म्हणटा हांव, कित्याक ताणें सगल्यांक तुमकां दिन वाचल्यान, पूण तो तुमचे बरोबर वो तुमचे फिगोर्जेन बरो वावर जेजूच्या नांवान फुडें वता. तो आनंद, जॉय, खुशालकाय सगल्यांक ही खुशालकाय पावयता आनी आमकां भरपूर पावयला आमचे कालवेची फिगोर्जेक आनी बो करून म्हज्या गोराब्याक. आनी ही खुशालकाय आमी पळयता, हांव ताचे मांयक तर विजीट केलें जाल्यार ती स्टील रिमेंबर्स ऑल द कालवी पीपल. एकल्याक जायत्या जाणांची नांवां घेता. म्हजे फॅमिलीचें जाल्यार सगल्यांची. आनी दादुलो तुजो म्हजो भरपूर आमीक म्हणटा. येवकूच ना जायते पावट, पूण शी क्लेम्स दॅट बागेन पावलो क्लेम करता तसो जेजू बरोबर नासलो म्हणटा, जेजूक सांस पिला गोड्डला तशी शी क्लेम्स लायक दॅट. सो आनी ताका ना म्हणोंक जायना म्हाका, कित्याक आवर फॅमिलीज आर सो क्लोज अँड सो knit together that I can't say no to him, and he says to me, and he can propose to me since I am in the seminary, so I am free from the pastoral responsibilities. He knows that, so he proposes, and then I have to say yes. ना म्हणोंक जायना, ना म्हणल्यार सांपडलो.
मागीर आनी दुसरें क्वेश्चन येतलें नाका वय म्हणटा बिकॉज ऑफ द बॉन्डिंग बिटवीन हीम एंड माय फॅमिली एंड हीज मदर. सो देवान ताचेरूय आशिर्वाद घालूं आनी ताकाय बरी भलायकी दिवं. तुमचे इफिगोर्जेन जाय तो बरो वावर जेजूचो आस्कार खाल बागेवन देवाच्या फुडें व्हरूं. त्याच मनान आमी सगल्यांक तुमकांय उनवनीत पोरबे दिता तुमचे पोरबे दिसाक आनी फादराकूय आनी सगल्यांक फादर कॅनेडीक आनी ताचे सोस्तेक आनी सगल्यांक सिस्टरींक सगल्यांक. सोर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सवे आनी आसूं सोर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे और उपकार. Padrón